कित्याक काल सांजे सी आता जो सुलेमानाचो इन्सिडन्स गेली जवळ 10-12 दीस गोंयांत गाजता तितून सरकाराचे पितळ हें उगडें जाल्लें आसा. म्हणजे सरकाराची नाचक्की जाल्ली आसा. हे सगळे गोंयकार सर्वसामान्य गोंयकारांक जर तुमी विचारत जाल्यार सर्वसामान्य गोंयकाराची ही भावनात आसा की हेंची पितळ हें उगडें जाल्लें आसा. आतां ते पितळ उगडें जाले नंतर तेजो मातसो पडदो कसो धांपप हें म्हाका दिसता सरकाराचें षडयंत्र चालू आसा. म्हणूनच खरें म्हणचे जाल्यार ज्या व्यक्ती खातीर ज्या दोन मनशां खातीर हो खरी गोश्ट जी सुलेमान सिद्दीकीन जी लोकां समोर हाडपाचो प्रयत्न केलो जो पयलो व्हिडिओ व्हायरल करून तेज्या नंतर आज खरें म्हणचे जाल्यार म्हणजे सर्वसामान्य मनशाची अशी भावना आसा की चोराक सोडला आनी संन्यासाक हांगा हाडून बसयता अशी सर्वसामान्य लोकांची भावना आसा. आनी हें षडयंत्र जें सरकाराचें आसा तें विरोधकांचो आवाज बंद करपाचो दाबपाचें षडयंत्र आसा. ज्या व्यक्तींनी म्हणजे आज अशें लोकां मदीं चर्चा आसा की अमित पालेकरान तो सुनील कवठणकरान कितें म्हणून येदो मोठो गुन्हो केलो कितें म्हणून येदी मोठे क्रायम केले की तांकां आज हांगा समन हाडून तांकां बसयता. ते बाकीचे कोण तेंच्यांनी नांवां घेतलेलीं आसा सुलेमान सिद्दीकीन तांकां आज पर्यंत हाडून तांकां विचार सुद्दां करूना. म्हणजे सरकार हो सूड बुद्धीचें राजकारण घेवपाचो प्रयत्न विरोधकांचो आवाज दामपाचो प्रयत्न आनी तेच्या पलीकडे तर हांव सांगूंक सोदतां की सरकार भारतीय जनता पक्षाचो सरकार बहुजन समाजा मदीं जें नवें नेतृत्व जावंक शकता म्हणजे बहुजन समाजान जें नवें नेतृत्व विरोधी पक्षांनी जावंक शकता तांकां सोंपोवपाचो प्रयत्न आसा. तुमी आज बहुजन समाजाचें नेतृत्व आमी तर कित्याक म्हणटा आज जे सुनील कवठणकर आनी अमित पालेकर हे जे बहुजन समाजांतलो प्रमुख घटकांतले जे प्रमुख घटक आसा बहुजन समाजा मदीं खास करून भंडारी समाज हे दोगूय लिडर आनी ते आज तांकां BJP खंय तरी वायट दिसता आनी BJPचें षडयंत्र आसा. कारण तुमी आज तेंच्या भारतीय जनता पक्षाच्या सरकारान तर बहुजन समाजाचे लिडर खूब आसा पूण तेंची परिस्थिती पळया तेंचे कथ खंय आसा. आज तांचो फक्त वापर राजकीय स्वार्था खातीर भारतीय जनता पक्षाचें सरकार करता आनी म्हणूनच भारतीय जनता पक्षाच्या लिडरांक आनी सरकाराक खंय तरी भंय निर्माण जाल्लो आसा की नवें बहुजन समाजाचें नेतृत्व ह्या गोंयांत तयार जावपाक जायना. तांकां खंय तरी तांचो आवाज बंद करून तांकां अशें हॅरेसमेंट करप हें म्हाका दिसता षडयंत्र भारतीय जनता पक्षाच्या सरकारान चालू केल्लें आसा. त्या खातीर हांव खास करून बहुजन समाजाच्या लोकांक उलो मारता की तुमचे दोळे उगडा. ही जी आज परिस्थिती गोंयांत जी चालू आहा बहुजन समाजाक काबार करपाची आज तुमी दोळे उगडपाची गरज आसा. हें सिद्ध जाता विनाकारण ज्या व्यक्तीन कसलेच क्रायम करुना ताका 4-4 वरां 5-5 वरां पुलीस स्टेशनार हाडून बसप आनी ती जी चवकशी करप तेजे व्यतिरिक्त जे खरे नांवां घेतल्या तांकां सोडप हो कसलो न्याय. अशें केन्नाच सरकाराचें आमी पळोवना. अशी सरकाराची सूड बुद्धीचें राजकारण हें इतक्या सकयल्या लेवलाक आमी केन्नाच पळोवना. आनी सूड बुद्धीचें राजकारण केल्या नंतर आमी पळयलां की श्राप हे कशें मेळ्ळ्या नंतर कोणाची कशी परिस्थिती जाता. हे सूड बुद्धीच्या राजकारणाचो तांकां जो कितें प्रत्युत्तर मेळपाक जाय जे कितें परिणाम मेळपाक जाय ते तांकां अवश्य परिणाम मेळटले. आनी 2027 इलेक्शनाक तुमी पळयतले हेजे परिणाम की तांकां जे सूड बुद्धीचें राजकारण तेंच्यांनी आपली जी असफलता आहा म्हणजे ज्या जाग्यार ते असफल जाल्ले आसा म्हणजे ते खंय तरी लिपोवपाक कोणाक तरी बळी दिवप कोणाक तरी एक आपलो हाडप आनी विनाकारण ताका त्रास करप आनी खास करून विरोधी पक्षांच्या फुडाऱ्यांक त्रास करप ही अत्यंत निंदनीय आसा. थँक्यू.